मंदिर सोमिया तुझे ओरडून कायला जायता ते मंदिर हे मोगाचे मंदिर हे प्रीतीचे आमकरे वाटवांचे स्पिरितान वागवांचे मंदिर हे देवाचे सुमिया तुझ्या मंदिरात आयल्या भेटून बलिदान नितळ काळजानी मनात जमल्या आम्ही कुटुंब सुमिया तुझ्या मंदिरात आयल्या भेटून बलिदान नितळ काळजानी मनात जमलावा मे कुटुंब जमलावा मे कुटुंब मंदिर सोमिया तुझे मंदिर हे प्रीतीचे एकमत वाटांचे स्पिरितान वागवांचे मंदिर हे देवाचे मुगिच्छ भाव भयणीनो देवाकार गाणे देवाक आभार मानून अपुरबाई तरान सोम्याच्या वरती आदारान आमी बरी आणि सोमीन तामकां दिता ते आशिर्वाद आमी घेवच्याक तयार जावया पवित्र नवे मिसाचे बलिदान माया मोगान व्हडा संतोषान आतां आमी आरंभ करुया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ख्रिस्त दय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो बुवा परबाच्या मोगान सोम्यान आमकां हे जेवणान भागीदार जावंक आपण दिला आमची ग्रेस्तगाय जावन आसा सोमी आमची आयडेंटिटी जावन आसा जेजू ख्रिस्त कित्याक देवान आपल्या पुता वयर दाखयल्लो तो मोग त्याच पुतान आमचे वयर दाखयल्लो जावन आसा आनी त्याच वर्त्या दायजांत आमकां तो वांटेली करता आसतना आमी संपूर्ण एक पावन जेजूच्या वर्त्या मोगान बरोवंक जाय त्या खातीर आज आमची ग्रेस्तगाय ह्या लौकीक संवसाराच्या वस्तूतय न्ही हांगासरल्या पक्कोळ दावलातेचेर न्ही हांगासरल्या दोळ्यांच्या पुस्तलावण्या वयर न्ही रक्त मांसाच्या वंदवण्या वयरी न्ही ताच्या बदलाक आमची ग्रेस्तगाय सोम्याचे वर्तें व्हडपणो आमी वाखाणचें सोम्यातय म्हजी दावलात जावन आसा हें संपावल बऱ्या तरान आमकां दाखोवन दिता आनी आज आमी ती कालतेपणी जियेत आसतना सोम्याक मेस्सो सारकी जिणी आमी जियोंक शकतल्या त्या देखून ग्रेस्तगाय बाडारगाय व्हडपणो सोम्याचे आमी लेखया सोम्या लेखता आसतना सोमी सगळें बरेंपण आमकां दिता त्या प्रमाणे आमी जियोंक थोडे पटी सुकल्या जावंक पुरो थोडे पटी ना पावो त्या रितीर क्रिस्ती जिणी आमी जियेल्या जावंक पुरो थोडे पटी ह्या लौकीक संवसाराच्या वंदवणेक वळख जाल्या जावंक पुरो सोम्या कडेन बक्षाणें मागता आसतना सोमी आमकां बक्षाणें दिता सोम्या कडेन आमी काकूत मागता आसतना ताची काकूत तो आमकां दाखयता त्या देखून एक जावन मिसाच्या बलिदानांत वर्त्या रितीर पात्र घेवंक ऐतीन जावे आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सरपददारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनांचें तोंड तोंडांत उसरून वायटा धरून आनी बरें जाणून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून बगेन सदांच हांव कार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पर्ध्या लागीं विनंती कर म्हूण प्रार्थना मागता सरपददा देवा आमची काकूत करूंक आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या छेवेताक फावो आमेन सोमिया काकूत सोमिया काकूत सोमिया
काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर. महिमा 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 देवा सारखी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेता देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देन वाजता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकाणता सोमया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पोता सोमया देवा देवाचे शेलिये तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकलत कर तो बापाच्या वोच्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलंच तो पवित्र एकलंच तो ईश्वर एकलंच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थया सर्पदेदर आमच्या मोगळा बापा वर्त कांडळ्याच्या बुजवणेन तुवें आमकां सदांच राखला आनी बसलाय तेंच बरेपण सदांच आमी बगू आमकां पाव करता आसतना तुज्या गणित मोगांत आमी सहभागितांची आमकां पाव कर आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना आमेन. रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. तो भायर सरलो आनी झरेफताक गेलो. तो शहराच्या दारवट्या लागीं पावलो तेन्ना एक विधव थंय जळव जमा करताली. ताणें तिका म्हणलें, एका ल्हान आयदनान म्हाका पियोंक इल्लें उदक हाडून दी. ती तें हाडूंक वेता आसतना ताणें तिका उलो करून म्हळें, म्हाका एक कुडको उंडोय हाड. पूण तिणें जाप दिली, सरस्पुराच्या तुज्या जिवन देवाच्या नांवान हांव तुका सांगतां, म्हजे कडेन उकडलेलें कांयच ना. मोडकेन मूठभर पीठ आनी बरण्यांत इल्लें तेल मात्र आसा. हांव हांगा 2 लांकटां कुडके विंचूंक आयल्या. उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय इल्लें तयार करता. आमी तें कातल्याव आनी उपरांत मोरतेल्याव. एलियान तिका म्हळें, भिये नाका, घरा वच आनी तुवें सांगलां तें कर. पूण पयलें म्हाका एक ल्हान बकरी भाजून हाड. उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर.
कित्याक अशें म्हणटा सरस्पूर इस्रायल असो देव, सर्वेस्पर पृथ्वेर परत पावस धाडटलो त्या दिसा पर्यंत पिठाची मडकी खाली जावची ना आनी तेलाची बरणी सुकोवन वेची ना. ती गेली, तिने एलियान सांगलेले प्रमाणे केलें. अशें तिका एलियाक आनी तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत काण मेळ्ळें. सरस्परान एलिया उद्देशी सांगले प्रमाणे पिठाची मडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बरणी सुकली ना. देवाचे उतर हें. देवाचे गोड उपकार. सुमी जावन समजो खवळी कांयच म्हाका उडयना. प्रशांत नितळ उदकांतय तो म्हाका व्हरून धांवता. सदांच म्हाका व्हरता विश्वाच्या तळाक तो म्हाका रावयता. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना. पासो सोरो मेळटा थंय सोमी म्हाका विशे दिता. प्रशांत नितळ उदकांतय सोमी म्हाका आपोवन व्हरता. पासवो सोरो मेळटा थंय सोमी म्हाका विशे दिता. प्रशांत नितळ उदकांतय सोमी म्हाका आपोवन व्हरता. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना. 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 हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. क्रिस्त मनशांच्या हातांनी केल्ल्या पवित्र स्नानांत प्रवेश जालो ना. हें खऱ्या पवित्र स्नानाचें प्रतिरूप मात्र. तो सर्गार प्रवेश जालो. आतां देवा समोर आमचे पासत हाजीर जावचे खातीर तो भितर सरलो. हेराचे रागात घेवन हर एक वर्सा पवित्र स्थान रेगतल्या श्रेश्ठ याजा खबरी तो आपणाकच परत्यान भेटना. तशें केल्लें जाल्यार संवसाराचे रचनेंत हांवूच ताणें परत्यान कश्ट सोंसचे पडटे. पूण आतां ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांत्र पाताक काण उडोवचे खातीर एकच फावटी तो हजर जाला. जशें मनशांक एकच फावटी मरोंक निर्मिलां आनी त्या नंतर तांची जडती जाता, तशें क्रिस्ताकी समेस मनशांनी पाप काडचे खातीर एकच फावटी भेटोवन दिलो. पूण तो परत्यान येतलो पातक्यांचो नाश करूंक न्हय, बगार ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक तारण दिवच्याक.
देवाचें उतर हें. देवाचे उडोपकार. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. मार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उपरांत जेजू देवळाच्या काजाना समकार बसोन आसता लोक धर्मपेटेंत दुडू घालतालो तें पळोवन आसलो. सभार क्रिस्त मनीस जायतो दुडू घालताले. तितल्यार एक दुर्बळ विधव स्त्री थंय आयली. तिणें तांब्याचे 2 पयशे खाणी घाले. तवळ आपल्या सिसाकर ससी आपोवन जेजून म्हळें, हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दमपेटींत दुडू घाल्ल्या भितर सगळां चड ह्या दुर्बळे विधवेन घाले. कित्याक हेरां सगळ्यांनी आपल्या ग्रेस्तकायेन बरोवन उरलेल्यांतलें घाले, पूण हिणें आपल्या दुर्बळकाचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडस तांतूं घाले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, अशें आपल्या संवसारांत बोवा पुरबायचें जिवीत करनासली एकली फिलोमिना आंटी म्हणली. आनी ह्या फिलोमिना आंटी आपल्या जिवितांत कितें करताली, जायतें बरें ग्रेस्त काय तिका दिल्ली देवान. आनी अशें आसता तिची व्हडवीक तिचें व्हडपण जायतें ती दाखयताली. जायत्या लोकां सांगात आसतना तिणें घाल्लें तें भांगर पळोवंक म्हणून तो थोडे जाण येताले. आनी तिणें तिच्या घरा जावन बाईसन वेता आसतना जायते लोक तिचें कापड पळोवंक जायते बऱ्यांतलें बरें कापड ती हाडटाली. आनी अशें आसता तिका बरें नांव आसलें, ग्रेस्त एक फिलोमिना आंटी म्हूण. आनी देवाच्या निर्मणे प्रमाणे त्याच गांवांत आनी एकली आसली पापम्मा म्हणली. पापाची ती, तिच्या कडेन कांय चड नातिल्लें. वेताली डेली वचोन थोडें काम करताली आनी काम करना हाडिल्ल्यांतलें थोडें पूण उरोवन देवाच्या वर्ते सेवेक ती दिताली. देवाक मानवा सारकी जिणी जियेताली. आपल्या थांकी पुरतें दान ती दिवनूच आसली. अशें आसा दुबळी पूण संतुश्ट ती जावन आसली. फिलोमिना आंटी ग्रेस्त व्हडपणाची जिणी जियेताली. दोगांय एकतीच मरण पावली आनी गेली सर्गाच्या दारवट्या लागीं. दारवट्या लागीं वता आसतना पेद्रून पळयलें, फिलोमिना आंटी आयलाय, वेलकम. आनी पापाम्मा म्हणा लागलो, पापाम्मा तूं आयलाय, तुका वेलकम, ये तुमकां दोगांकी पळय आतां. आनी फिलोमिना आंटी म्हणा लागली, पेद्रू पळया म्हजो बूक ओपन कर, कितें सक्कडी म्हाका कितलें बरें घर बांदून दवरलां पळय हांगासर घराचान. सर्गाच्या दायजान पेद्रू म्हणा लागलो, नाना तरेचीं घरां आसात फिलोमिना आंटी. हांगा मुखार आसात 6 कुडांचीं घरां, फाटीं गेलें जाल्यार 4, मागीर 2, मागीर एक गुडसुलां. आनी ती म्हणा लागली, गुडसुलो म्हाका दिसता तिका पापाम्माक म्हाका बऱ्यांतलें बरें घर मेळटालें पेद्रू खंडीत जावन, आनी म्हजें नांव खंय बरयलां पळय म्हणा. आनी लेक्काचाराचो बूक उक्तो केलो पेद्रून. पेद्रू सत्ता फिलोमिना आंटीचें नांवूच ना. आनी त्या वेळार तो म्हणा लागलो, फिलोमिना आंटी तुजें नांव मेळना हांगा, त्या देखून कितें करचें, रावची गे. पापाम्मा ओगेत बागोवन रावली. कित्याक म्हळ्यार ती दुबळी, तिणें त्या संवसारांत कश्ट काडन हाडां आनी कात मात्र आसली, दुसरें कांय नासलें. आनी पेद्रू म्हणा लागलो, ना पापाम्मा, फिलोमिना आंटी पापाम्माची लिस्ट काडून पळयतना कितें जालें गोताय, थंय ताजलें 6 कुडांचें घर तिका मेळ्ळें.
पापम्माच्या नांवार ताणी बरोवन घाल्लें सो रुमाचें घर पापम्मा म्हूण. आनी पेद्रो म्हणा लागलो पापम्मा गे शाबास बरें केलें तुवें. त्या संवसारांत आसतना जायतें दान तुवें केलें, त्या खातीर देवान तुका एक बोव वापरपाचें घर हांगा धरलां. वच आनी तें पापा म्हणपाक इतलें व्हडलें घर घे भुता म्हाका, म्हज्या त्या गुडसुलांत रावोन आसली आनी इतलें व्हडलें घरांत कशें रावचें रे भुता म्हणा लागली. पेद्रो म्हणा लागलो पापम्मा संतोशांची हे बापाम्मा, कित्याक की म्हळ्यार तुवें तें कळिल्ले कश्ट सगळे देवाक कळिता. त्या कश्टांत जायते तुजें तें कितें उरलें आपलें तें सगळे देवाक दान जावन तुवें दिल्ल्या खातीर तुवें दिल्ल्या दानांत इतलें व्हडलें घर बांदलां देवान तुका. वच संतोष पा म्हणा लागलो. आनी पापम्मा गेली, पळयलें अयो कितलें बरें घर कोत्ताय. तिका त्या गुडचुलांत रावोन रावोन जाल्यार तिणें कांयच केदाळे देवाक कंप्लेंट केलें ना, देवा विशयान कांय रागार जाल्ली ना. हांगा पळयता तिका बारीक उशेली आनी हें पळयली म्हणा लागली फिलोमेना आंटी, त्या पापम्माक सो कुडांचें घर दिलें जाल्यार ताचें व्हडलें घर म्हाका बांदलां कोणा. पेद्रो म्हणा लागलो ना गे बाय, तेंच व्हडलें सो रुमांचें घर, ताचें व्हडलें घर सर्गराज्यान तुका मेळोना. कित्याक की म्हळ्यार सोम्यान म्हणलें आसा न्हय, कुडां तुका हांव वचोन अमानत करून दवरतलो, तुमची कुडां तयार करतलो. तिका तयार केलां तर म्हजें खंय आसा. तो म्हणा लागलो लिस्टीर तुजें नांव तें मेळना न्हय, बुकान सोदून सोदून पुरो जालें. ती म्हणा लागली पेद्रो पळया भितर या, भितर वचोन सदया. पेद्रो सो कुडांच्या सगळे लायनीर सदल्यार फिलोमेना आंटीचें नांव ना. मुखार गेले, मुखार वता 4 कुडां. फिलोमेना आंटी म्हळें हें म्हजें न्ही, खंडीत जावन हे घे पळया गे म्हणा लागलो पेद्रो. गेले वचून पळयलें, पळयतना तेंय तिचें नांव ना. 2 कुडांचें वतना तेंय तिचें नांव ना, एका कुडाचें. ती म्हणा लागली पेद्रो तुजें लेख चुकला, कित्याक की म्हळ्यार तुवें म्हजें नांव बरोवन. तो म्हणा लागलो हांवें बरोवचें न्ही, तें देवान बरोवचें, हांवें खंय बरोवचें, हांवें खाली लेख मात काडचें. त्या देखून देवान बरयल्लें लेख हांवें काडचें, हांगा तुजें नांव ना. तर आनी कितें करचें आतां. तर मागीर लास्टाक म्हणा लागलो पेद्रो पळया मुखार म्हणे ती गुडसुलांत पळय थंय म्हणे तुजें नांव आसा गे. वचोन पळयतना एका गुडसुलांत बोर्ड घाला फिलोमेना आंटीचें घर म्हूण. फिलोमेना आंटी उडोन पडली, कितें म्हण चिंतलां पेद्रो तुवें. संवसारांत आसतना तुका म्हजी गत आसा, म्हजें व्हडपण कसलें म्हण. हांव रुमांत भायर येता आसतना सेंट मान येता आसतना सगळो लोक फिलोमेना आंटी आयली म्हणटाली. म्हज्या हाताची खांगणां हालयतना सगळ्यांक कळटालें फिलोमेना आंटी आयली म्हूण सांगताली. आनी तूं म्हाका कितें गुडसूल म्हजें गी, कित्याक म्हाका व्हडल्या ताळ्यान उलयताय म्हणा लागलो पेद्रो. कित्याक हांवें कितें करूंक जाता. देवाक तुवें कितें दिलाय तातूंत देवान बांदचें. पापम्मान संवसारांत आसतना तिणें डेली काम करन हर एका दिसाच्या कामांत उरले थोडे पयशे देवाक दान जावन दिल्यात, दुबळ्यांक दिल्यात, जायते जाणांच्या कश्टांक ती पावल्या. ती दुबळी जाल्यार तिचें दुबळें पण तिणें व्हड म्हण चिंतोना, ताच्या बदला तिचे कडेन आशिल्ल्यान इल्लें दिलां. तुजे कडेन विचारलें न्हय, म्हाका इल्लें संवसारांत आसतना सर्गींच्या दायजांत घर बांदूंक दांडी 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 म्हण तुजी मेजस्की मात्र, तुवें कांय दांडी न्हय. तर आतां कित्याक म्हजे कडेन झगडटाय म्हणा लागलो. वय गे तें सांगी म्हाका आयकोंकूच ना म्हणा लागली. पेद्रो म्हणा लागलो संवसारांत आसतना लौकीक संवसारच्या व्हडपणांत ग्रेस्तगायेंत बाणारपणांत तुवें मेतेर जाता आसतना देवान उलयलें तुका आयकोना न्ही. तुका आयकना जाल्यार तें म्हजें प्रॉब्लेम न्ही, तें तुजें प्रॉब्लेम. गुडसुलान बोस म्हणा लागलो. म्हज्या भाव भयणीनो, आज दुबळी विधो स्त्री 2 तांब्याची नाण्यां काडून संवसारा मुखार ती दुबळी विधवी, पूण देवा मुखार ग्रेस्त विधवी ती, द रिच विडो. आनी त्या देखून कितें केलां, आज आमी पळयता तिका व्हडतो स्थानमान दिला ते जेजून. व्हडतो स्थानमान कित्याक, तिचे काळीज ग्रेस्त गायन बरयलें. जांग पुरो तिची जिवीत दुबळी, तिच्या हातांत आसले 2 पयशे, तिची पोती काण पळयतना 2 पयशे आसले, 2 नाणी आसली, दुसरें कांय न्हय नातलें. आनी तेन्ना लोकांच्या दोळ्यांक ती दुबळी दिसली, पूण देवाच्या दोळ्यांक ती ग्रेस्त. कित्याक आसल्यांतलें सयत, इल्लें आसलें तांतलें सयत तिणें त्या काणिकेक घालें जावन आसा. काणिकेच्या कळण्यान घालता आसतना सोम्यान पळयलें उरले व्हडले व्हडले पोत्यांनी आनी वताले. कित्याक तांचे कडेन आसल्यांतलें इल्लें तें चडतीक आसल्यांतलें दिल्लें,
ह्या विद्वेन आपणाकत म्हण कितें आसा तांतल्यान तें दिल्लें जावन आसा. मगेच्या भावना आनी भयणीनो, आयच्या लौकीक संवसारांत आमी जायते ग्रेस्त गायक बाडार गायक लाभ जाता. म्हणजे थंय पयशे आसात, लोक म्हाका मानता. म्हणजे थंय एक अपुरबायचें घर आसा, ताका लोक बांदता इल्ल्या तेंपान काडटा, मोडटा आनी परतून बांदता. आनी इल्ल्या दिसांनी ते टायल्स बरे दिसांतल्यान नवे आयले जाल्यार ताका वचून टायल्स घालता. हांगा एक कार येता, तें कार इल्ल्या दिसांनी चेंज करता. कित्याक म्हण हाचे कडेन पयशे आहात. हाका तें कितें करचें म्हण कळीत ना. ताणें चिंतलां आयिल्ले पयशे ताका मात्र सोम्यान आमकां दिता आसतना, देवान जायतें दिरवी दिता आसतना ती म्हजे खातीर आनी म्हाकाच भोगूंक न्हय, ती हेरां खातीर दिल्ली जावन आसात. हें आमी समजून घेवंक जाय. त्या देखून ग्रेस्त गायेचो विरोध न्ही. जेजू जावन न्ही, तो ग्रेस्त गाय विरोध वचो ना. तो म्हणा लागलो आसांतले इल्ल्यांतले इल्ले तिणें हेरां तें वांटून घेतलें आनी त्या देखून ती ग्रेस्त जाली. आज आमची संस्कृती अशी जाल्या की बोखोवची संस्कृती जाल्या. कितलें मेळटा तितलें वरबोसी संस्कृती जाल्या. कितलेंय तुमी सांगा, थोड्यांक तें कळीतच जायना. आपणाक देवान इतलें बरेंपण दिलां तर तें हेरां तें वांटून घेवच्यात संतोष आसा म्हण जायत्या जाणांक कळीत ना. आमची फिलोमेना आंटी बरींच तिका आयकोना. हे संवसारांत आसतना तिची पाडर गाय आनी तिच्या कांगणाच्या आवाजाक आनी तिणें वेता आसतना ते कापडाचे जावचो आवाज आनी तिणें घालचे वाणो आनी जावंक परत तडवटी ते भांगाराचे खंय दुसरें कितें सड नग घाल्ली कोणा. त्या देखून तिका कळी जावना ती कितें करता. आनी तशें आसतना देवाचो ताळो आयकोना मोगाच्यान. देवाचो ताळो भोव मोवाळ मोगाचो काकुतीचो आनी तसलो ताळो आयकत आसतना संपूर्ण तरान आमी देवा थंय एक जावच्याक म्हजें थंय कितेंय सर्तीक आसा मात न्हय, म्हजें थंय आसल्ल्यांतलें हांवें हेरांक दिता आसतना तो संतोश जावन आसा. जायतीं जाणां गुपीत दितात मोगाच्यान. थोड्या जाणांक दिवचें आसा नांवा खातीर म्हणून. नांवा खातीर न्ही, नांव थंय आसा जाय, सर्गाच्या राजांत आसा जाय. पापमान हांगा कोणेय तिच्या खंयच्याय संस्थांनी खंयच्याय पिरकेचें तिचें नांव सांगोंक ना कोणाक. कित्याक म्हळ्यार तिची आसली तांक इल्लें दिवचें आनी ते गुटान दिताले. कित्याक तिका एक बगताले म्हजे कडेन चड ना न्ही गे, इल्लें आसल्यांतलें दिलें न्ही गे म्हूण बगतालें. पूण तिचें नांव बरोवन घालें थंय सर्गाच्या दायजांत. फिलोमेना आंटीन दिवंक हांगा गांवांत कितें बडार गाय तिणें नेटयलेली. मात्र शिवाय देवाच्या कार्यांक, देवाच्या वर्त्या सेवेक, देवाच्या मोगाच्या मनशांक कोण सगळे कश्टांत आसा, कोण सगळे पिडेंत आसा, कोण सगळे वळवळटा, कोण सगळे अनाथ आसा, कोण सगळे निर्गतीक आसा, तांकां कांयच दिल्लें ना. ह्या खातीर तिचें जिवन फकत ह्या संवसारी ग्रेस्त गायचें संवसारी दाऊलातेक लाभता नाकात मोगाच्यानो. समजून घेया आमचें पैन मोट्टुवें खंयच्या स्टॉपार आमी देव जंय म्हण आमकां कळीत ना. आमी वचूनच आसतना खंयच्या स्टॉपाक देव आमकां देवयता म्हण कळीत ना. त्या देखून कितेंय सोडून करता आसतना रागार जायनाका एकामेका कडेन. आनी एकली आसली खंय जायते मॉल जावन हाडून आयिल्ली बरी बरी सिटी सेंटरांनी आसात. तातूंत काडून आयली 500 बॅगां. वचून बसार बसली खंय. बसार बसतना आनी एकलो पळयणारी थंय बसलो. हिची 2 बॅगां ताका घडये लागताली. बिकॉज बस येणे तेणें इल्लें माल वताना ताका लागताली. आनी अकरेक ती पळय लागली. वो कांय म्हणना ओगे येता शांत बसला. आनी अशें आसा ती म्हणा लागली तुका इल्लें डिस्टर्ब जालें दिसता म्हजी बॅगां लागली. ना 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 म्हणा लागलो खंय. ना म्हाका कळटा तुका डिस्टर्ब जालें म्हण. म्हाका डिस्टर्ब जावना, तुका कळटा जावंक बरो, म्हाका कांय डिस्टर्ब जावना अशें म्हणटा. तो म्हणा लागलो खंय आमचें पैन मोटवें भयणी दुसऱ्या स्टॉपार हांव देंवता, ताचे बरोबर म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. तुजें बॅग लागलें म्हूण हांव रागार जावना. कित्याक म्हळ्यार म्हजें पैन मोटवें. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमचें पैन मस्त मोटवें. ह्या मोटव्या पैणार सोमी आमकां आदार दिता, आपोणे दिता. तुजें बिडार सर्गाच्या दायजान बांद, तुजीं कुडां आमानात कर. जेजून सांगलें म्हण जेजून सांगलें जावन आसा हांव गेलो जाल्यार तुजे कुडान तुका आमानात करूंक गेला. तुमची कुडां तयार दवरूंक गेला. ती कुडां जावन हे संवसारांत आसतना हांवें करचें दान धर्म, हांवें करचें बरें कार्य. कोणें पळय जाय, कोणें सांग जाय, कोणें नांवां पळय जाय म्हणल्या खातीर न्ही मोगाच्यान. कितलेशे आमच्या तर रेतीर मध्ये दैविकाकुच्या रेतीर मध्ये बिजेंत कितलेशे जाणां दान दितात मोगाच्यान. कितलेशे जाणां त्या दनपारच्या शुक्रारच्या जेवणाक दिवन वेतात. तांची नांवां पळयतना ती आसना. हांवें केदाळ्या म्हणच्या आमच्या रेतीर मंदिरांत दान दिवची कोणूच ती आमकां तें पळोवंक मेळनात.
गुप्त येवन ती दान दितात कित्याक तांकां कळीत आसा सर्गाच्या दायजांत तांचें नांव सोमेंत लिखतालो. आमेन. आमचो आवडते कनिसा देवा ते आमी उसारुया. सतमंता देवाक सर्पदरा बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पयतात मेरे गर्भे समोलो ओंकार मरे तावन सलमलो पांच पिलतकल ताणें कसले ताका कुस्सा जडलो तो मेलो अंतकाने केपिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्लो परतून जिवंत जालो सर्गात चडलो आनी सर्पदा देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूं येतालो. सतमंता पळयतात ना खतोली पयस सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे बगसणे कुडीचें जिवणपण सृश्टाचें जिवीत. आमेन. मुगाळ भाव भयणीनो पवित्र सभे खातीर आमी आज मागता आसतना आमची सर प्रार्थना देवा मुखार आमी दवरया. सरस्वत देव आमकां सदांच सांबाळूं दी आमकां राखूं दी आनी आमच्या जिवितांत ह्या वर्सा म्हळ्यार आमच्या आत्मिकतेच्या वर्सा संपूर्ण बरोवशाची यात्रिका जावच्याक ताणें आपण दिला. तशें जाल्यार बरोवशान आमी मागया. पयले आमी मागया आमच्या पवित्र सभे खातीर. पवित्र सभे खातीर आमी मागता आसतना पापसाहेब बिसाहेब आनी सगळे याजनीक तशेंच धर्मिका आनी सर लायकां खातीर मागता आसतना आमची ग्रेस्तकाय सोम्याते आमची आयडेंटिटी सोमी. हो म्हजो मोगाचो पूत हे म्हजे मोगाची तूं म्हणलें एक चिंतप सोम्याते आमी सदांच जियोवच्याक सोमी आमच्या अख्ख्या पवित्र सभेंत नवीकरण हाडून दी वर्त्या मापान ते पवित्र करून दी म्हणून आमी मागया. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे ऐक. मागया आमी जायत्या ह्या संवसारांत आशिल्ल्या ग्रेस्त व्यक्तीं खातीर तांचें मन परिवर्तन करून तांच्या काळजांत कोण सगळे ह्या संवसारांत गरजेवंत आसात कोण दुबळे आसात कोण पिडेस्त आसा कोणाक असायकपणांत ते पयशे तांचे कडेन नासतना आज संवसारांत वळवळटात तसल्यांक बरेंपण करच्याक ह्या मनशांची मनां परिवर्तन जावं दी. सोमी तांच्या सांगाता रावों दी आनी तांच्या द्वारे सोम्याची कार्यां भरपूर तरान उर्ची जावं दी म्हूण आमी मागया. बापा आमचे मागणे आयक. पिडेस्तां खातीर आमी मागया मोगाचे न्हू. जायते पिडेस्तां ह्या दिसांनी आमी पळयता जायते कश्ट जातात. सोम्याच्या पाशांवाची ती दूख सदांच त्या पिडेस्तांनी भोगता आसतना सोमींत तांकां जाय जाली बुजवण दिवं दी. तांच्या सांगाता तो रावों दी. तांचे दूख तांचे कश्ट तांचे वळवळे सगळे सोमींस वर्त्या तरान निवारून दी म्हूण आमी मागया. बापा आमचे मागणे आयक. अनाथ आशिल्ल्यांक कोण सकडी गत आदार नासतना कश्ट जातात ल्हाना भुरग्यांक जांग बरो कोण सकडी बंद हाडेंत आसा बंदपाचो आसात एका रितीर कितेंच अन्याय करिनासतना न्याय नीत मेळनासतना आज वळवळच्या पासत आमी मागया. प्रत्येक तरान सोमींत थंय वचून रावों दी तांचे खातीर झुजोवन दी तांचे खातीर जाय जालो न्याय दिवं दी म्हूण आमी मागया. बापा आमचे मागणे आयक. मिसाच्या बलिदानान बगिता जावच्या तुमकां सर्वांकी सोम्याचे व्हरतो आदार आमी मागया. सरस्वती आपल्या मोवाळ मोगान आमची काळजां आनी आमची मनां धुवन काडून दी. पवित्र आत्म्याची सकत आमचे थंय वाडोवन दी आनी चड मापान आमी सोम्याची मोगाची भुरगीं म्हणून वळखून घेवचें वर्तें देणें आमकां तो फावो करून दी. बापा आमचे मागणे आयक. सर्वेस्वर आमच्या मोगळा बापा तुवें दिलें सगळें बरेंपण आमी वाळणीतांव वाखाणटाव आनी तुका दिनवास म्हणटाव. आज आमी सर्वांचे तुजे आशिर्वाद घाल. चड आनी चड मापान तुजो मोग करूं पवित्रतें बरोवंक देवास्पण आपणाव तुजे बरें आमी जावच्याक जसो तुजो बाप संपोवन तशें तुमी जाय म्हणल्यार उलो आमी आमच्या काळजां मनांत जियोवच्याक आमचेर तो आशिर्वाद दवरतो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. ही काणी बिटूच्या बापा आज आयला समकर तुझ्या स्वीकार कर पावन कर ही तुझ्या भुरग्याची आशा. ही काणी बिटूच्या बापा घे
goacho ge bapa vainda kacho undo badal masan वाईन बदल रक्तान तुझ्या सामक तू रूपांतर कर ही काणी पिटूच्या बापाक आज आयल्या समकर तुझ्या स्वीकार कर पावन कर ही तुझ्या भुरग्यांची आशा ही काणी पेटूच्या बापा म्हज्या मोगेच्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदेदा देवा बापा मानतात असलें सामण मागात सरेस्परा आमच्या बापा आमच्या आनी सर आदावाच्या ह्या जिवनांत आमकां जाय जाल्यार भागीदारपण तूं दी आनी तूं आमकां राखणी सांबाळ तुज्या वर्त्या जैताच्या त्या राजांत आमकां तूं राजवड दी सर्वेस्परा आमच्या मोगळा बापांक सरपदेदार बरेंपण तुवें आमकां दिलां ह्या काणिके दर्या तुज्या भुरग्यांक यालदारी बरोबर आमी समरमता नितळ निर्मळ काणीक जावच्या भोव वापरपाचें उदारपणाचें काळीज आमचें जावच्या आनी आमची ग्रेस्तगाय आनी आमचें वर्तेपण तुंच जावच्याक तूं आमकां निर्मी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमचे काळजावो बारुया आमी तीन सुरेस्पराते उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासोया आमी करूंक फावो सर्वेस्पर पवित्र बापा सरपद आणि ससनाच्या देवा सर काळे आणि चौथ्या आमी तुका देन वासोवंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो तुज्या आनंद सोबदारी सगळ्या मनशाक रस्त असताना तांच्या वर्त्या बरेपणा खातीर आनी तांच्या मोगा खातीर तुज्या एकल्याच पुत्या संवसारात तुवें दांडिलोय ताणें आमचो असोय मोग केलो की वर्त्या काळजा उदारपणांची हांव जाय जाल्यार बरेपण ताणें आमकां दाखयलें ताच्या कश्टा मरण आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं नवें जिवीत आमकां दिलें त्या संतोच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आनी सारकी सोस दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार पोवीत पोवीत दळबाराचो सर्वेस परतो सर्गाणी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओन सर्गी तुका जय ओन सर्गी तुका जय ओन सर्गी तुका जय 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 ओन सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओन सर्गी तुका जय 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 ओन सर्गी तुका जय बापा खरंच तू पवित्र तून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या दडवून ही देणी पवित्र कर पण आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी कयात ही म्हजी कोड तुमचे बसत समर्पूची
तेच परिचय जाता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें ही तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सश्णी करळचें रगत पातकांच्या बक्षांनी मेळच्या तुमच्या बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करात. Powered as a good purgatoria. सोमी जेजू Melo, somi Jesu melo, somi Jesu jivan zala. Oh, powered as a good, आम्ही परगडता जेजू नव्यान येतलो. बापाचे माणसांनी पुन्हा जीवनपण स्वामी भक्तीपणे उगडास करता आणि वची विताचो उंडो आणि सडवांची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूं आमकां पाव केलें देखून आमी तुका आदीन वसता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतेला आम्हाला समेजता पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वर आख्या पितुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पयस सभेचो उगडास काड. फ्रांसीस आमच्या बगेम बापा सोर आमच्या गोळी बापा सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगते मेल्यार समेजता तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेज तांची दाय कर म्हण आमी मागता. ह्या भुरग्यांचे तुजी नदर घाल सोम्या सडन मापान उदारपणाचे देणे आमकां दी बोवा परबायतारान हेरांच्या गरजांक पावोंक हेरांच्या कश्टान वांटेली जावंक तसलें बरें मन दिवन संतुश्ट जावच्याक आनी तुजे हात आनी पांय आमी जावच्याक तुजे दोळे आमी जावच्याक तुजें जिवीत आमी जावच्याक जाय जाल्यार पवित्रपण आमचें तें सदांच रस ओंकार मरे देवाचे माये सांगाती भगेन दोन ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असिसो सम फ्रांसीस सम पाद्रे पियो सम आंतोनी सम क्लारा बरोबर सश्टाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजे माय मगांव आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार पापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून धणेस केलेले प्रार्थन धीर घेऊन गावोया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तसे आमची पातकां भोगो आनी आमकां ताळ्ळेन पडो दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवा. सर्वेस्पराचोर वायटांतले आमकां निवा दया करून ह्या जिवितांचो वस्का आमकां दी. सगळीचे बागणे आमच्या सर्वंदर जेजू क्रिस्ताचे येणे बरशान अत्रेकतले आमकां तुझ्या उदार काकुळतेन सरपात कानले सुटे आणि सराकदानले वाचय की त्या रजवटके पदवी आणि महिमा तुझी सस्ताच्या सस्ता. सम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या अमृतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुझ्या पयस सभेच्या वाटताचे दिश्ट घाल आनी तुझ्या कुशे परमेन तिका शांती देण्या कोटान सांबाळ तुझी येत आणि राज वर चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. समेची शांती आणि समाधान तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. मग सोने कठोचो संख्ये जावन एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे ये शेळी संसाराचे पाप करतेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. मोगाच्या भाव भयणीन आनी मोगाळ भुरग्यानो पळया आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त सदांच बोवा परबायतरान उदार मन आमकां ताणें दिला. पवित्र जावच्या ताच्या वर्त्या जिवितान वांटेले जावचे आपण आमकां दिला. हाच्या जेवणाक आपलेले आमी सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पवना पूण तुज्या एकच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. फाटी सोडसोना फाटी सोडसोना तुझ्या पायांतड हांव फाटी सोडसोना. फाटी सोडसोना फाटी सोडसोना तुझ्या पायांतड हांव फाटी सोडसोना. मुझ्या देवा मुझ्या सोम्या तुझ्या पायांतण हांव फाटी सोडसोना. सोम्या मुझ्या देवा मुझ्या तुझ्या पायांतण हांव फाटी सोडसोना. फाटी सोडसोना फाटी सोडसोना तुझ्या पायांतड हांव फाटी सोडसोना. दोनूय हात मुझे दुखून गेल्यारी दोनूय मुझे पाये दुखून गेल्यारी दोनूय मुझे हात सायबा दुखून गेल्यारी दोनूय मुझे पाये दुखून गेल्यारी. सोम्या मुझ्या देवा मुझ्या तुझ्या पायांतड हांव फाटी सोडसोना. सोम्या मुझ्या देवा मुझ्या तुझ्या पायांतड हांव फाटी सोडसोना. फाटी सोडसोना फाटी सोडसोना तुझ्या पायांतड हांव फाटी सोडसोना. त्या विधवेन तिचे आसल्यांतलें सगळें घालें आनी दान केलें म्हणटा आमचो स्वामी. प्रार्थया सरपदर आमच्या मोगळा पापा तुज्या आत्मेक कणाचे पोशण तुवें आमकां दिलाय. तुज्या मांसा आनी रक्तांत आमकां पोशीत केल्लें आसता. चड आनी चड आमची काळजां मनां उदास जावच्या खरी ग्रेस्त काय संवसारी लौकीक वस्तू थंय न्ही. तुज्या वर्ता जिविताचेर आमी होंदोन सदांच तुका मानवा सारकी जिणी जिवंक आनी खरे सक्सेस आमकां निर्मी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो.
तुमचे सोवे आसो आणि सर्पद वेदार्थी बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. मगच्या बाबेने बापर बायसो आयतार तुमकां मागता. देवाचो व्हरतो दीस हो. ह्या दिसा जायते बरी कामां आमच्या जावं दी. उदारपणाची ग्रेस्त गय आमच्या थंय आसूं दी. ग्रेस्त गय संवसारी न्ही, सर्गीच्या दायजाची आनी व्हडपण आमी उलोवया आमच्या क्रिस्ताचें. तेंचो व्हडपण सदांच गांवच्याक वचून येयात क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जय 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 देवा बापा. जय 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 जेजू ख्रिस्ता. जय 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 पवित्र आत्म्या. जय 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 त्रिएक देवा. जय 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 देवा बापा. जय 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 जेजू ख्रिस्ता. जय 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 पवित्र आत्म्या. जय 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 त्रिएक देवा. आमच्या संगी गीता गावी महिमा देवाची. होडा ताळ्यान करया मी स्तुती सोम्याची. आमच्या संगी गीता गावून महिमा देवाची. होडा ताळ्यान करया मी स्तुती सोम्याची. जय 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 देवा बापा. जय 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 जेजू ख्रिस्ता. जय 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 पवित्र आत्म्या. जय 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 त्रिएक देवा. मगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरे आशीर्वाद दे आमकां. जेच्या पवित्र काळजा भुरग्यां तुज्या दे तुजे आशीर्वाद. भगवान कुसाचे करवेन आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.